back to Ingua News. All is not well at Kankona CHC as patients face hardships due to inadequate hospital facilities and severe shortage of doctors and staff. The lack of essential medical services has raised concern among locals, urging authorities to take immediate action. ह्यो ज्यो एम्ब्युलन्सी आहात ह्यो बंद आसात, रनिंग कंडिशनान नात, पूण दिसपाक बऱ्यो सुंदर आसात आनी ह्यो काडली ना म्हूण कळटात कारण मुळान झाडां पळय कितें वाडिल्ली आसात. टायर बी सामकी चकचकी आसात आनी ह्यो हांगा उडयल्ल्या कारणान लोक नाराजी व्यक्त करतात कारण ह्यो गाडी जर कंडिशन करत जाल्यार कोणालो जीव वाचपाक शकता. पूण कित्याक लागून हें सगळें चल्लां अंधाधून वेव्हार हाची चवकशी जावची म्हणून लोक परत मागतात आनी खरी म्हळ्यार हाची जावपाक जाय कारण लोकांचो हेल्थाचो इश्यू जो आसा तो खंय तरी तडीक लागपाक जाय अशें लोक मागतात. ह्यो गाडयो कश्यो उडयल्यात पळयात, ह्यो जर टायम आसतना रिपेर केल्ल्यो जाल्यार बऱ्यो चलत आशिल्ल्यो आनी जर ह्यो चलपाचे कंडिशनान नाच जाल्यार एटलिस्ट तरी स्टेपां तरी दिल्यार कितें चार पयशे येता आशिल्ले. पूण हो पब्लिकेचो पयसो असो वायट करपाचो हें हांकां आनी सांगपाची गरज ना. त्याच बरोबर हॉस्पिटलाच्या भायर पळयात कशी झाडां किल्लल्यात आनी हांगा कोणी गुंड येवन रावले किंवा कोणी वायट मनीस येवन रावले जाल्यार हांगा जातलें कशें. खरें म्हणटा जाल्यार हें सगळें निवळ जावपा आशिल्लें पूण तशें निवळ कोण करपाक सोदनाशिल्ल्यान लोक नाराजी व्यक्त करतात. हे हॉस्पिटल म्हणटा ती भायर सदांच निवळ आसपाक जाय. कशी परिस्थिती पळयात, नाजूक परिस्थिती जाल्ली आसा. परत तुगेले पेशंटाचेर कंप्लेनी एवरी एक आसताच, पूण ह्या फावटी म्हणल्यार एक लिमीट क्रॉस जाली जेन्ना आमी तेका विचारपाक गेल्यार म्हणपाक अल्ट्रासावंड ते म्हणटा कितले तेंप जाल्यार डिमांड करीत आहा अल्ट्रासावंडाचे, अजून तांकां टॅक्निशियन मेळना. पिडियाट्रीक डॉक्टरान आतां रिजायन दिला, सर्विसेसार रिजायन दिला. आतां आमकां काणकोणाक भुरग्यांचो दोतोर म्हणचो आसना, जेन्ना म्हळ्यार आमी अपॉयंट करून मेळटा. आतां न्यू अपॉयंट करपाक जाय तेन्ना आमी भुरग्यांक डॉक्टर मेळटलो. तिसरी म्हणल्यार मॅडिकल ऑफिसर. पयलीं मॅडिकल ऑफिसर आसले 6 जाण, आतां जाला 4 जाण. कित्याक आतां आमचो मॅडिकल ऑफिसराक आतां इनचार्ज केलो हेल्थ ऑफिसर. म्हणटकीर आमकां 4च जाण आहा. येदे व्हडले हॉस्पिटल आतां 4 जाण डॉक्टर सांबाळटा म्हळ्यार कितलो वर्कलोड आसतलो चिंतात. दिसान दीस पेशंट लोक वाडटा, त्या अर्थान तुगेलो मॅडिकल ऑफिसर वाडपाक जाय पूण आमचे हिंगा दिसान दीस कमी जाता. तो एक इशू. मेंटेनन्स आतां आख्खी बिल्डींग जावं मेंटेनन्स टॅक्निशियन ना हिंगा. ह्या हॉस्पिटलाक काणकोण हॉस्पिटलाक मेंटेनन्स टॅक्निशियन ना. एम्ब्युलन्स आहा 4 चलता फक्त. आतां जाल्यार आयच्या दिसाक एकच चलता खंय. म्हळ्यार आतां समज कोणूच पेशंट समज हिंगा जर तूं कोणाक ताका मडगांव वयलो तितून भितर आनी कोणाक कितें जालें जाल्यार त्या पेशंटान करपाची कितें टॅक्सी घेवन वचपाची, तो एक मेजर इशू आहा. आतां आमी पेशंटाक विचारपाक गेल्यार म्हणपाक खूब सारकी ना. हिंगा पेशंटाक जेवण करून घालपाक खूब मदीं नासले, 2-3 दीस नासले म्हण तेंच्यांनी सांगला. आतां तो एक कशें आहा, एक पेशंटाचे म्हणटकीर हेल्थाचे आनी तेजे सारी डायबिटीज पेशंट आसता, कोण खंयची वेगवेगळे पेशंट आसता. टायम टू टायम तांकां जेवण आसपाक पयलीं तांकां 3 दिसांक सारकें जेवण ना. गायनेक तुगेलो आतां लेडीज तांकां तेजू डॉक्टर ना. ENT आमचो कानाचो नाकाचो थ्रोट तो डॉक्टर ना. आतां आमचे आनीक म्हणल्यार बेडेड हॉस्पिटला कारणान तुगेलो 24/7 सर्वीस मेळपाक जाय. आतां जाता कशें, आमच्या एक एक्सिडंट जालो तो समज धर तूं एक 4 उपरांत जालो एक्सिडंट, 4 जाली की ना हिंगा एक्सरे बंद. एवरी पेशंट आतां काही तितलो सिरियस आसना पूण तो एक्सरे काडपाक हिंगाच्यान स्पेशल मडगांव वचपाक पडटा. कितलेशे पेशंटाक हिंगाच्यान तुगेलो मडगांव रातीन जाल्यार रातीन. म्हणजे आमकां एक तुमी हिंगा एक्सरे आमकां टॅक्निशियन नायट टॅक्निशियन म्हणजे एक रातची शिफ्ट आसची म्हूण. आतां इतले जाण हांव कित्याक तुमकां मेन्शन करता आनी हांव तुमची मिडिया थ्रू कित्याक एक डिमांड करता की फाटल्या दिसान आमी पळयलें आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर नॅशनल मिनिस्टर तुगेलो म्हापसा मडगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान फाटीं चिकाले सगळ्यान विजीट केली. पूण अत्यंत गरजेचें म्हणटा तें आमगे काणकोणाक गरज आहा. कित्याक आमी म्हणटा म्हापसा टू तुगेलो ट्रॅवल करपाक गेलो जाल्यार म्हापसा टू GMC लागीं आहा, चिकाले टू GMC म्हळ्यार एक वेळा लागीं आहा, मडगांव टू तुगेलो GMC लागीं आहा. मडगांव तरी फेसिलिटी आहा पूण आमच्या काणकोणाक कांयच फेसिलिटी ना म्हणल्यार आतां.
आयज इतली वर्सां जावन गेली, आयज म्हणटा तुगेले जपान आनी तुगे बाकी खंयच्यान खंय पावले, तेंचे कडेन टेक्निशियन तुगे खंयच्यान खंय पावले तेंगे टेक्निकान. आमचे हिंगा एक दिसाक दीस आमी हिंगा एक बारीक फॅसिलिटी लागून मरतालो. BJP सरकार म्हणटा ग्रासरूट लेवलाचेर काम करपी सगळ्या फॅसिलिटी दिता आनी ह्याच सरकारान आशिल्ले आमदार आनी जे आसा ते सद्या गोंय राज्याचे सभापती आसा. होच विशय तांचे कडेन बीन तसो डिस्कशन बी जालो काय कितें? पळय हो डिस्कशन जावपाक जायना. आतां आमकां कोणी डिस्कस करून आमी येयना. आमकां दिसता आमचो काणकोणचो लोक बरो उरचो, आमचें बरें जावचें म्हण आमी येता. आमकां कोणी सांगलां आमकां वचोन हिंगा हॉस्पिटलान पळया म्हण, पूण फक्त आमी करता आमची ड्युटी की आमी काणकोणच्या लोकांक बरें करपाक जाय. आतां तेका तें कळपाक जाय. जेन्ना ते सभापती जावन तुगे आवट ऑफ गोवा वयता, तुमी आतां तेका म्हाका दिसता कितलेशे टूर जाले तेजे, आवट ऑफ इंडियाय बी जाले, वर्ल्ड टूर म्हणल्यार जाता. त्या हितून तुमी हॉस्पिटलान फॅसिलिटी पळयना काय कितें? आनी आपलो लोक हिंगा काणकोणाक कितें सफर जाता तो तुका कळपाक जाय न्हू. ते प्रत्येकान वचोन तुका सांगपाक जाय म्हणना ह्या हॉस्पिटलाक कितें गरज आहा कितें ना. आतां समज म्हाका एक दोन अर्द वरां जर म्हाका डिटेल इतली मेळोंक शकता ते बी पेशंटा कडल्यान, जाल्यार तुका एक इन्फॉर्मेशन मारल्यार तुका मेडिकल ऑफिसर कितें येतलो, हेल्थ ऑफिसर 2 मिनटान मेळटलें. हें सगळें आमी सांगपाक जाय म्हणना न्हू. म्हणल्यार जेन्ना आमी मागता कितें, म्हाका दिसता हेल्थ मिनिस्टर आमी इवन लेटर करतले आतां जाता तितली बेगीन हें करचें. आमी एक फोनूय करतले तांकां, प्लस आमी हो तुमच्या माध्यमांतल्यान कित्याक म्हणटा तितले लोकांक कळ दी. समज हेल्थ मिनिस्टर सगळ्यान विजीट करता जाल्यार हिंगाय बीन तेणी येवन पळोवचें, ही अवस्था पळोवची. जेन्ना एक भुरगो खेळटा आनी खेळटना पळोवन बरोच फुट्टा, तो तेन्ना आपल्या आवय म्हऱ्या वता, मम्मी मम्मी हांव पडलो आनी फुटलो म्हण. जेन्ना मम्मी म्हऱ्या वता तेन्ना मम्मी कितें म्हणटा, मडगो मावशे आरे मावशे म्हऱ्या वच म्हण. आनी जेन्ना मावशे म्हऱ्या वता तेन्ना मावशी म्हणटा पणजे मामा आसा मामा म्हऱ्या वच म्हण. तशीच परिस्थिती आमची काणकोणकाराली जाल्या. काणकोणकारांक खंय तरी एक्सिडेंट जालो, जेन्ना आमी काणकोण हॉस्पिटलान आयले तेन्ना आमकां रोखडोच प्रिफर मडगांव हॉस्पिटलान केलें वता आनी मडगांवच्यान पणजे. आनी हातूंत भितर कितें जाता, यो वच रिवणा पड गेली जेवणा अशी परिस्थिती जाल्या. आनी तातूंत भितर काणकोण हॉस्पिटलाचो प्रॉब्लम असो आसा की एम्बुलन्साचे ड्रायव्हर वेळेर मेळनात, हॉस्पिटलाचे डॉक्टर आमकां टायमार अवेलेबल जायनात, कूक आसात ते भितरल्यान आतां म्हायती मेळ्ळ्या की कूक खंय कामाकूच येनात, 3 जाण कूक आसात, आयलो तो आयलो नाशिल्लो ना. आनी पेशंटाचे हाल बेहाल जातात. आयज आमी खंय तरी देवाक वचपाक लोकांक रेल्वे सोडल्या, करोडांनी आनी लाखांनी रुपया मोडटात, पूण देवळान गेलो म्हूण पेशंट निवळना. कारण पेशंटाचो जो प्रॉब्लम आसा तो सॉल्व करतलो जाल्यार गांवांक हॉस्पिटलां उरपाची खूब गरज आसा. पूण आयज आमचे काणकोणचे हालत बिकट जाल्या. त्याच बरोबर आमचे कौन्सिलर शुभम कोमरपंत आनी ताच्या फ्रेंडान आयज हांगा अकस्मात भेट दिली तेन्ना पब्लिकेनी खुबश्यो कंप्लेनी केल्यो की आमकां काणकोणाक मोठे प्रॉब्लमाक सामोरे वचचें पडटा म्हण. आनी हांगा व्हडलोसो ट्रिटमेंट जाय नासल्या कारणान आमकां हांगच्यान प्रिफर मडगांव करतात. आनी मडगांवच्यान GMCन केल्ल्यान काणकोणच्यान GMCन वचप म्हणल्यार खूब हाल जातात आनी पयशा वाटेन पयशे वतात. आनी फ्री फॅसिलिटी सुद्दां आसात जाल्यार बाकी कडेन जे पयसो खर्च जाता ती विकती फॅसिलिटी घेतल्यार पडिल्ल्या कारणान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर लोक मागतात की हेल्थ मिनिस्टरान बाकी कडेन खूब कडेन विजीट दिवन काही लोकांक जाग्यार हाडल्यात जाल्यार काही लोकांक घरचो रस्तो दाखयला. हें काणकोणाक जावपाची गरज आसा. कारण काणकोणचे काही पॉलिटिशियन आसात ती आख्खे गोंय सांबाळपाक गेल्ल्या कारणान काणकोणकारांक खूब त्रास जाता आनी हाजो नाहक त्रास पेशंटांक जाता. कारण पेशंट आयज मजेक लागून हॉस्पिटलान येनात. खुबशे लोक म्हणटात कोर्ट पुलीस स्टेशन आनी हॉस्पिटल हातूंत बऱ्या मनशांनी वचप न्ही, कारण हातूंत खूब दुख्ख जाता म्हूण. आनी हाजो अनुभव खुद आयज काणकोणकारांक आयिल्ल्या कारणान काणकोणकार मागतात हेल्थ मिनिस्टरा कडेन की जाता तितले बेगीन काणकोणाक अकस्मात भेट दिवन जे कोण कामां येना जो कामचुकार आसात तांचेर कडक कारवाय करची अशी पब्लिकेन डिमांड केला. इन गोवा खातीर दुशांत गांवकार, काणकोण.